बिंदूरचे कलाकार सादर करतात. गीत, संगीत, नृत्य, नाटक मरी मागदलेन. साहित्य एडी सिकेर. गीतां रचपी ग्रेशन सोजू इजई आणि एडी सिकेर. संगीत सजवणी आणि खेळपी जॉस्विन पिंटो. ध्वनी मुद्रण शालन पिंटो, पिंटोस डीजी स्टुडिओ शिवबाग. गीतां गावपी आयवन सिक्वेरा, जोशल स्वीडा डिसोजा, आशा डिसोजा, शालन पिंटो आणि बिंदू कुटीना. संभाषण बाप विवेक पिंटो, ज्योती डिसोजा, अरुण नोरोन्ना आणि दीपक डिसोजा. निरूपण आणि निर्देशन एडी सिकेर. दोन 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली, अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन. 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली, अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन. नसली रे ती सांज सकाळी कोणाच्या व्यंगेंती. नसली रे ती सांज सकाळी कोणाच्या व्यंगेंती. जुदेव तिका फुलांगाली ती म्हणून रातची राणी. जुदेव तिका फुलांगाली ती म्हणून रातची राणी. दादले सगळे खतात तिका खेळाची बावली. 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली, अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन. त्यावेळा पावलो थैसर जेजू तो नाझरेनाचो. त्यावेळा पावलो थैसर जेजू तो नाझरेनाचो. तो लोकांक शिकयतलो तांची तो मोना वडटलो. तो लोकांक शिकयतलो तांची तो मोना वडटलो. दुबळ्या दात्यांचो तो राय जाल्लोलो. 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली, अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन. दोन 2000 वर्सां आदीं नजरेनांत जल्मोन व्हड जाल्ल्या जेजून आपणाक 30 वर्सां प्राय भरतस गालिलेयांत आनी आसपासच्या गांवांनी आपली परगट जिणी आरंभ केल्ली. देवाचें राज परगट करीत आपल्या तर्काबरीत शिकवणेन आनी केल्ल्या आजापांनी लोकांची काळजां मनां ताणें आपणायिल्ली. तो लोक ताका तांचो मुखेली करूंक पेसाडटालो. थोडे दादले ताचे कायम शिस्त जाल्ले आनी साबार स्त्रियोय जेजूचो पाटलाव करताल्यो. अशें गांवान गांव वेताना जेजू पावुरलो गालिलेयांतल्या मागदला शहरांत. थंयसर जी येताली ग्रेस्त कुटुंबांत वाडिल्ली एक स्त्री. धन दौलत कुशालकाय ह्या सर्वांची ती दासी. आपल्या सोबायेन दादल्यांक पिशार घाल्ली. मरी मागदलेन.
आहा हा कोण नाचोंक आपयता ताच्या वेंगेन धलयता नाचोंक आपयता वेंगेन धलयता म्हज्या ह्या चरणांनी मोरता कोण नाचोंक आपयता ताच्या वेंगेन धलयता नाचोंक आपयता वेंगेन धलयता म्हज्या ह्या चरणांनी मोरता हजारांनी नर म्हज्या गोपान खेळ्ळे हजार हजार म्हज्या मेटांनी नाचले हजार हजार म्हज्या कानी फुसफुसले हजार हजार म्हज्या कुडीर खेळ्ळे हजारांनी नर म्हज्या गोपान खेळ्ळे हजार हजार म्हज्या मेटांनी नाचले हजार हजार म्हज्या कानी फुसफुसले हजार हजार म्हज्या कुडीर खेळ्ळे कोण नाचोंक आपयता ताच्या वेंगेंत धलयता नाचोंक आपयता वेंगेन धलयता म्हज्या ह्या चरणांनी मोरता हजार हजार म्हज्या गोपान खेळ्ळे हजार हजार म्हज्या चरणांक पडले तरी एकलोय मेळ्ळो ना म्हजी काळीज बडोवचो म्हाका मोग दिवचो हांव नाचतेली हांव गायतेली हांव नाचतेली एक सोरी बसून आसतना हांव रडतेली हांव रडतेली हांव रडतेली धन दौलत गोपांत खेळचे दादलेय आसले तरी पूण मागदलाची मरी संतृप्त नातली ह्याच वेळार तिका आयकूंक मेळटा गांवाक आयला म्हूण एकलो मेस्त्री राब्बी तो शेळेल्ल्या निराशी आत्म्यांक सांत्वन दिता जिवीत सोबोवची नवी वाट दाखयता पातकी मनशांक सर्गीचे राज बासायता त्याच दिसा ती जेजूक सोदून वेता आनी जेजू तिका मेळटा आनी तो तिच्या जिवितांत उजवाड हाडटा अजून तुमचे संगी आसा उजवाड पूण आसतलो तो थोडोसो काळ सोंपय तूं तुजें पॉयंट उजवाड काळोख जावचे आदी कित्याक काळो कान मेठा काडटा तो नेना आपूण पावता खंयसर बरवसो दवरा उजवाडाचेर आनी उजवाडाची भुरगीं तुमी जातेल्यात मेस्त्री या स्त्रियेक धरले आमी व्याभिचाराचे पाप आदारतना तूं जाणाय मोयजेन आमच्या धर्म कानुनान कितें बरोवन घाला म्हणून कितें बरोवन घाला
बोरोन घाला जिवेशी मारून जाई फातरावन बाप असले आदारतल्या सांग आता तुझो कायदो कितें सांगता म्हजो कायदो सांगा तुम्ही म्हजे तावन कसली जापा शेतात आमी आशेताव फातरावचे मरण सांग तू कितें आशेताय हांव आशेना बगा सांगता पयस रावा पातका तावन कित्याक पाताक तुजें चूक गिळटा जर तूं पातक्याचो द्वेश करशी तुनसू पातकान पडशी मिस्त्री तू वपारीनी उलयताय हांगा नियमा केल्लींच आसात तुवें तीर्प दिल्यार पुरो तर सगळे तुम्ही हे याद लागी आनी यात तुमचे खैद्याचे फातोर आता तुमचे मदलो येदोळ पाताक आदारूंक ना तो मारून दी तिचेर पयलो फातोर स्त्रिये कोणूच उरलो ना तुका पत्रायतलो तर हांवें तुका पत्रायना वस हाचे उपरांत पाप आदारी नाका आनी तू मगदलाच्या मरये मिस्त्री तू जाणाय मुझे नाव हांव जाणा तुजें नांव तुजो गांव आनी तुजें कळवळ हांव जाणा तुका ग्रास येतात गर्व द्वेष हंकार मोसोर स्वार्थ क्रोध आनी कापट हे 7 देवसां तांकां तुजे तावन हांव पयस दमडायता चला सैतानानो या घडये तावन मगदलाची मोरी ती देवाक मानवल्या तुझ्या शरणाक हांव सुम्या खंय हांव तुजे विण हांव खंय वचूं तुजे विण तुझ्या शरणाक हांव सुम्या खंय हांव तुजे विण हांव खंय वचूं तुजे विण गुन्या म्हजो वळखता पातकी म्हणून हांव वोगता काकुळदार तूं दयाळ बाप तूं काकुळदार तूं दयाळ बाप तूं चरणांक तुज्या पडता भोगशी तूं म्हाका भोगशी तूं म्हाका भोगशी तूं म्हाका तुझ्या शरणाक हांव सुम्या खंय हांव तुजे विण हांव खंय वचूं तुजे विण त्या फारिझी आणि जुदेवांची पुर्वितांची आणि फुडाऱ्यांची साल आपणा कायद्यांनी शिरकावन घालूंक तांणी करच्यो शिंत्र्यो पळोवन जेजू जाणा आसलो वेगीनच येतलो म्हणून आपणाकच बलिदान दिवचो वेळ आनी तो दीस आपले लागीं पावुल्लो
संवसारांतल्या सर्व लोकां खातीर आपले मांस आनी रगत वारयतलो हे परगटचें सांकेतीक जेवण आपल्या शिसां सांगाता जेवतस तो पावता लागशिल्ल्या जेसेमनी मोळ्यांतल्या एकांत सुवातेर मागणें करूंक जाता तर मुखार येवंक आसचे ते कठीण कश्ट आनी दगदोणी हे सर्व निवार नांतर सोसूंक बळ दी बापा म्हूण तो मागता. सांडू नाका बाबा मुझा सांडू नाका बाबा मुझा सांडू नाका बाबा मुझा सांडू नाका बाबा मुझा. तन ये मुझे मन ये मुझे अर्पिता बापा तुका. तन ये मुझे मन ये मुझे अर्पिता बापा तुका. दैर दी आज म्हाका सोपोंक मुझे मिसांग बापा सोपोंक मुझे मिसांग बापा सोपोंक मुझे मिसांग बापा. सांडू नाका बापा मुझा सांडू नाका बापा मुझा. सांडू नाका नमान मेस्त्री म्हूण वेंगोन एका उम्या सवें आपल्या मेस्त्रीक विकृत करता शिस जुदास. हात बांदून ताचे व्हरतात ताका पिलाता मुखार ताचे विसारण करतात. उपरांत ते खोडद्यांचे मार. कांट्यांचो मुकुट खांद्यार बारादीक कुरीस पैन कालवारीचे पडणे मार खेळकुळां कुर्सार खिळावणी आनी अखेरीक दोगां सोरां मोदें चास्स कुर्साचेर मरण. जेजूच्या ह्या कश्टांच्या पैणार ताच्या सांगाता आनी त्या कुर्सा मुळी आसली ताची आवय मरी. त्या आवयक बुजोवंकू धैर्य दिवंकू सांगाता आसली मरी मागदलें. जेजूक निके पिताना ताच्या कुडीक तेलांनी माकूंक आसली मरी मागदलें. तिसऱ्या दिसा मरी मागदलेन जीवन जातेल्या जेजूक मेळटली म्हूण फोंडा लागसार वेताना तिका भेटता जुदेव सिमोन. अरे कोण मागदलाची मोरी कितें करताय हांगा? हांव जेजूक मेळोंक आयिल्ली. कितें जेजूक मेळोंक आयिल्ली? तो मेला त्या कुर्सार आनी त्या कुर्सा मुळी तुंय आसली आनी ताच्या त्या मेल्ले कुडीक तुमीच निके पिला हांगा. तो म्हजो देव, मुझे सर्वस्व.
ताणे मुळा मरून 3 दिसांनी आपण जीवन जातलो म्हण. हो जीवन जाता मुळांक येताने तर काही आसा ताची आवय, काही आसात ताचे फाटलावदार, ते कित्याक ना थांगा. आनी मरी मेलेल्या सुताऱ्याच्या पुताक तूं राका नाका, तो येवं सोना. चल चल म्हज्या सांगाता, तुजो नास पळोवंक जीव म्हजो सट पडता. चल पय सैताना. ज्या दिसा म्हज्या नांवान पयले पुटी म्हाका आपयिल्लें ताणे, ज्या घडये सैतानाच्या पासांतले सलवार ताणे म्हाका केल्लें, त्याच घडये म्हज्या सोम्याची चरणदासी हांव जाल्या. तूं चल म्हजे मोकलो. हांव चलतां. तूं आनी तुजो सोमी तो मेला आनी ताचे बराबर तुंय मेलाय, तुंय मेलाय. मागदलाची मरी फोंडा लागीं वेता आनी पळयता. फोंडाक आड दांपल्ली शिळा उक्ती आसा. भितर शिंपण पडल्यांत जेजूचे कुडीक रेवडायिल्लीं साणाची लुकटां. एका घडये ती भियेता. आपल्या सोम्याची कूड कोणे तरी सोरून व्हेल्या अशें ती चिंता. आनी ही खबर शिसांक दिवया म्हणून आमसोरान फोंडा भायर येताना धवे वस्तून लेसिल्लो जेजू तिका मेळटा. मगदलाचे मोरये, नमान रब्बोनी. तूं पातयेली जिवंत जातलो म्हूण तुजो सोमी, आनी त्या तुज्या विश्वासांगे तुका हांगासर पावयला. म्हज्या मेस्त्री, धन्य हांव जीवन जाल्ल्या जेजूक पयले पळोवचे भाग मेळिल्ली. तुज्या जीवनपणाची पयली साक्ष जाल्ली. धन्य हांव, धन्य हांव. 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली, अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन. ओ